रिक्षाकार तू कोण धाडली हांगा? अरे तो आम्ही तो कोण? तो कामगार, तो हॉटेलार तो हांव आसा माश्यां आनी हो आमचो 4 लेन हायवे मनोहर पर्रीकर बायपासाचे हो एंड आसा आनी ह्या एंड पॉयंटाचेर तुमी पळयला हो एक ल्हानसो आयलंड आसा. त्या आयलंडाचेर आतां जाला कितें, एक 5 स्टार हॉटेलाचो एक जनरल मॅनेजर येवन पळय हांगासर फोंडून बोर्ड लायतालो. हांवें जेन्ना ताका विचारलें परमिशन आसा काय ना म्हूण, तो म्हणलो परमिशन ना. हांवें ताका विचारलें पंचायतीक कळयलां काय, कोणाक कळयलें ना. आज जाता कितें, ह्या हायवे सायडीच्यान सरकारान एक कायदो काडला तो बोर्ड लावूं जायना. हाजें कारण फक्त एकूच, कितें तुजी नदर ते हेजेर बोर्डाचेर वता आनी तूं गाडी खंय रस्त्या सायडीक घालता आनी तुका एक्सिडेंट जाता म्हणून ते सरकारान कायदो काडलो आसा. जाल्यार हे कोणाचेंच परमिशन घेयनासतना हे लायता कशें आनी हेंचेर कित्याक कारवाय जायना? आयज आमी पळयता अशें हेवटेन गेल्यार कितलेशे बोर्ड दिश्टी पडटा हॉटेलाचेर, तेचेर कित्याक कारवाय जायना? म्हाका हो प्रश्न खास करून हायवे ऑथॉरिटी कडेन. जेन्ना आमी वाटेर चक्के थंय पुलीस रावता आनी जेन्ना आमी समज कितें कायद्याचें उल्लंघन केलें आमकां घरा कडेन फायन येता. पण ह्या मनशांक, ह्या असल्या हांकां तेंच्या हॉटेलाक कित्याक फायन? जेन्ना तेंचो व्हडलो बोर्ड आसता, हॉटेलाचें नांव आसता, जाल्यार तांकां कित्याक फायन ना? हजार फाटी दुर्घटना घटी अशी म्हण आसा. कायद्यान जे रस्त्याचे PWDन जमीन एक्वायर केल्या, त्या जमनी भितर कसलेच बोर्ड एडवर्टायजमेंटाचे लावपाक येना किंवा कसलेच लावपाक येना, लायटीच्या खांब्या लावपाक येना. पूण आयज काणकोणाक एक हॉटेलाचो जनरल मॅनेजर, 5 स्टार हॉटेल तें, तो हांगा येवन पळय हांगा रस्त्याच्या डिवायडरा कडेन फोड मारून आपले एडवर्टायजमेंट बोर्ड लायतालो. तेन्ना आमचो थळावो माजी पंच सांतान दा कॉस्ता जो हांगा पावलो आनी ताणें जनरल मॅनेजराक प्रश्न केलो की तूं कोणाच्या ऑर्डरीन हांगा बोर्ड लायता काय म्हूण. तेन्ना तो विचारता की कोणाक फोन करपाक जाय, CMाक काय आमचे मंत्री कोणचे आमदार हाका फोन करूं म्हूण. ताणें म्हणलें तुका जाय ताका फोन कर आनी जाय जाल्यार जो सरकारान कायदो काडला तोय तूं जाल्यार कॅन्सल कर, आमकां कांय फरक पडना. पूण जेन्ना कायदो कॅन्सल जातलो किंवा तुजे कडेन ऑर्डर मेळटली तेन्ना तूं हांगा बोर्ड लावपाक शकता म्हूण. तेन्ना तो मातशी दादागिरी करपाक लागलो आनी जेन्ना होय मातसो तापलो तेन्ना तो ओगी रावलो. आयज तुमी गोंयान पळयतात की परप्रांती येवन गोंयान दादागिरी करपाक लागल्यात, कायदो ताण घेवपाक लागल्यात, पूण कॉन्सर्न ऑथॉरिटी हांचेर एक्शन घेना. आयज तुमी विदावट सीट बेल्ट, विदावट हेल्मेट घालून जर गेले जाल्यार तुका रोखडेच लव लेटर येता की तुका अमको तालांव पडला, मोबायलाचेर मेसेज येता की तालांव पळय जाल्यार तुजेर कारवाय करतली म्हूण. जाल्यार हे लोक भायले येवन गोंयान कायदो ताण घेतात, तांचेर तुमी कित्याक एक्शन घेनात? गरिबांक वेगळो कायदो आनी श्रीमंतांक वेगळो कायदो काय कितें म्हूण लोक विचारतात. त्याच बरोबर लोक म्हणटात जर तुमच्यान गोंय सांबाळपाक जायना, जर तुमच्यान कायदो सांबाळपाक जायना जाल्यार हे कायदे कॅन्सल करात. कारण जेन्ना तुमी कायदे काडटात आनी भायले लोक येवन गोंयान कायदो ताण घेतात तेन्ना तांचेर एक्शन जायना आनी लोकांचेर जाता. आयज खूब कडेन पळयात हॉटेल जावं बार एंड रेस्टॉरंट जावं ताच्या मुखार गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीन बारवालो किंवा हॉटेलवालो डायरेक्ट बोर्ड लायता की नो पार्किंग म्हूण. आनी थंय जर पार्किंग करत जाल्यार सुरयो कोयत्यो घेवन झगडपाक येता आनी एक वेळा लोकांचेर हल्लो जाता. ताका लागून आतां गोंयच्या CMान एक ऑर्डर काडची आनी पुलिसेक स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवची की गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार बोर्डर, बॅनर किंवा नो पार्किंग बोर्ड म्हूण खूब लोशे लोक लायतात तांचेर कडक कारवाय करची आनी तांकां भितर उडोवचें. 1-4-5 लोकांचेर जर कारवाय करत जाल्यार बाकीचे लोक अशे बोर्ड लावचे नात अशें आतां लोक उलयतात. एक कायद्याचें पालन करात नाल्यार कायदो कॅन्सल करात अशें आतां लोक मागूंक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू.